भोवन आनी भणीनो नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक एक बरो दीस मागून आमी कर्मेलीत याजक 8 दिसाच्या 70 आनी 9 79th कार्मेल बायबल क्लासीक मोगान स्वागत म्हणटा. ही क्लास आमी अर्थ करून घेवचे जाल्यार जे कितें आदल्या क्लासींत आमी शिकल्या ताचो इल्लो उडास करचें बरें. आमी उत्पत्ती पुस्तकांत आसा आनी थंयसर 30 आनी 7 अध्यायांत आमी जुजेची काणी सुरवातली. जुजेक ताचे भाव इजिप्ताक गुलाम जावन विकतात. त्या उपरांत इजिप्तांत कितें घडलें आमी शिकचे आसले. पूण 30 आनी 8 अध्यायांत तें आमकां वाचूंक मेळना. बदलाक 30 आनी 9 अध्यायांत तें आज आमी शिकतले. तर 30 आनी 8 अध्यायांत कितें आसलें थंयसर जुजेच्या काणयेक लक्ती नातल्लो आनी एक विशय आमी शिकल्या, अनकनेक्टेड स्टोरी. आनी ती जावन आसा जुदा आनी तामारा विशयांत. कोण हो जुदा? जाकोबाक लेया मुखांत्र जल्मल्लो जावन आसा जुदा, जुजेचो भाव. तो आनी तामार हांचे मदें कितें घडटा हो विशय थंयसर आमी शिकल्या. कितें सकड थंयसर आमकां पळोवंक मेळ्ळें? पयल्यान पयलें जुदा एका भायले स्त्रिये लागीं म्हळ्यार कानानगार स्त्रिये लागीं लग्न जाता आनी थंयसर ताका तेगा पुतांचो जल्म जाता. एकलो पूत मलगडो एर आनी ताची बायल कानानगार्न तामळ. आता तामळ पवित्र पुस्तकांत सल्वासवाच्या चरित्रेंत एक प्रमुख स्त्री. कित्याक म्हळ्यार तिचें नांव जेजूच्या वंशावळींत मातेव उल्लेख करता. तें आमी समजून घेतलां. एर भुरगो नासतना मरता आनी तेन्ना जुदा तामराक ओनानाची बायल करून दिता. ओनान ताचो दुसरो पूत. ओनान तामरा संगात लैंगीक संपर्क करता, पूण भुरगीं जावच्या संदर्भार वीर्य स्खलन करच्या संदर्भार तो तें धरणीर वमतिता आनी हें नृत्य देवाक बरें लागोंक ना, त्या देखून तो ताका शिक्षा दिता. आतां ताका आसलो तिसरो पूत शेला आनी जुदा म्हणटा तामरा लागीं, शेला आतां ल्हान, तूं तुज्या घरा फाटीं वच, तो व्हड जाल्लेंच तुका हांव ताची बायल करून दिता म्हूण. पूण न्ही जावन पळोवंक गेल्यार जुदाक तशें करूंक मोन नातलें. तामराला सांगता लग्न जालो जाल्यार तोय मरत म्हणचे भें ताका आसलें. त्या देखून कांयच गूट कळय नासतना तामराक ताच्या फाटीं घरा तो धाडटा आनी तामर थंयसर एक विधो जावन कश्टता. आतां असल्या संदर्भार तामर वेश्येचो वेस पांगरता आनी वाटे देगेर बसता. त्या वाटेन जुदा पासार जाता, त्या वाटेन जुदा पाशार जाता आनी तामराची सोबाय पळोवन ती ताची सून म्हूण ताका कळीत जावंक ना, कित्याक तामरान वेस बदलिल्लो.
वेश्य बरी दिसल्या आपणाच्याच सुने सांगता तो लैंगिक संपर्क करता आणि मात्र नाही अडव जावन तो ताची सील मोरू तशेंच नाडो आणि ताची बेतकाटी दवरता. सांगता एक बकऱ्याचें पील दिवंक तो सांगता. आडव दवरलेल्यो वस्तू फाटीं हाडन बकऱ्याचें पील दिवंक ताच्या सेवकाक ताणें धाडिल्ल्या वेळार तामर थंयसर ना. मात्र न्ही 3 म्हयन्या उपरांत ताका खबर मेळटा की तामर गर्भेस्त जाल्या म्हूण. आतां हें आयकून जुदाक राग येता. तो म्हणटा तिका भायर हाडा आनी तिका आमी हुलपावया, कित्याक तिणें प्रद्वार आदारला. कित्याक तिका शेला लागीं ताच्या 3ऱ्या पुता लागीं करार जाल्ले. आतां ह्या संदर्भार तामर म्हणटा की आळे म्हजे लागीं ह्यो वस्तू आसात, मोर आसा, नाडो आसा आनी बेतकाटी आसा, त्याच मनशान म्हाका गुरवार केल्लें आसा, त्या देखून पयलें ताका धरा म्हूण. आतां जुदाक ताची सूक दिसून येता. तो ताची सूक वळखता आनी ह्या घडिता उपरांत तो फाटीं आपणाच्या बापाय आनी भावा सांगता एकवडता. इतलें आमी आदल्या क्लासींत शिकिल्ल्यो संगती. तर आतां मुखलो अध्याय आमी स्टडी करूंक प्रयत्न करया आनी तो जावन आसा 30 आनी 9 अध्याय उत्पत्ती पुस्तकाचो. हांवें म्हळें उत्पत्ती पुस्तकाच्या 30 आनी 7 अध्यायांत आमी जुजेची काणी सुरवात केली आनी थंयसर ताच्या भावांनी ताका इजिप्त घरांक गुलाम जावन विकल्लो. आतां इजिप्तांत जुजेची गत कशी आसा हें आयच्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. तर आमी सविस्तार रितीन हो अध्याय समजूंक प्रयत्न करया. 30 आनी 9 अध्यायाच्या सुरवेच्या 6 वळींनी पोतिफराच्या घरा जुजे एक गुलाम जावन काम करता. थंय ताच्या जिवितांत कितें घडलें हो विशय आमी पळयचे. सुरवेच्या 6 वळींनी वाचया, त्या उपरांत आमी समजोवया. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 60. इश्माएलितांनी जुजेक इजिप्ताक व्हेल्लो आनी पोतिफराक विकल्लो. पोतिफर फाराव्याचो कारभारी आनी रावळेर राखणाराचो अधिपती जावन आसलो. ह्या विशयांत आमी ह्या पयलींच्या क्लासींत सविस्तार रितीन समजून घेतला. सर्वेस्पोर जुजे सुवे आसलेलो देखून सर्व गजालींनी तो नंदन जालो. नंदन म्हळ्यार बरो जालो म्हूण. आपल्या इजिप्तगार धनियाच्या घरा तो रावतालो. सर्वेस्पोर जुजे सुवे आसलो देखून ताणें हातीन घेतिल्लें हर एक काम सुफळ जातालें म्हूण ताच्या धनियाक कळ्ळें. अशें जुजे ताका मानवलो आनी ताका ताणें आपलो स्वंत सेवक नेमलो. आपल्या घराण्याचो कारभारी ताका केलो आनी आपलें सगळें धनदिरवे ताचे अधीन दिले. ताणें ताका आपल्या धनदिरव्याचो कारभारी केल्ल्या दिसातावन सर्वेस्परान जुजेक लागून इजिप्तगराच्या घराण्याचेर आशिर्वाद केलो आनी ताच्या घरांतल्या आनी शेतांतल्या सर्व वस्तूंचेरय सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलो. ताणें आपणा कडेन आसलेलें सर्व जुजे अधीन दिलें आनी आपल्या स्वंत जेवणा खाणा शिवाय हेर सगळें जुजेच्या हातान सोडलें. भोवन भयणीनो, ह्या सुरवेच्या 6 वळींनी पोतिफराच्या घरा जुजेचें जीवन कशें चलता
म्हणलो विवर आमकां मेळटा. जुजे सांगता देव आसा आनी देव आसा देखून ताचें जिवीत नंदन जाता. मात्र न्ही जुजे वरवीं पोतिफराकी देवाचें बेसांव मेळटा. ह्या विशयंत देवान अब्रामाक एक दिल्ली बासोवणी आसा. कितें तें आमकां तें उत्पत्ती पुस्तकाच्या 12व्या अध्यायाच्या 3ऱ्या वळींत वाचूंक मेळटा. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 3. थंयसर देवान अब्रामाक भास दिवन म्हणलें आसा, तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो, तुजेर शिरप घालतल्यांचेर हांवें शिरप घालतलो. पळया, पोतिफार जुजेक बरें करून पळयता देखून देवाचें बेसांव ताका मेळटा. कित्याक देवान दिल्ली बसोवणी आसा, जे कोण तुका बेसांव दिता ताचेर हांवें बेसांव घालतलो, कोण तुजेर शिराप मागता ताचेर शिराप हांव धाडटलो म्हूण. हाच्या पयलें मोगाळ भोवन निबडिनो आमी पळयल्ले प्रमाणे जाकोबा मुखांत्र ताच्या मावा लाबानाक 14 वर्सां देवाचें बेसांव मेळटा. कित्याक जाकोब ताचे सांगता 14 वर्सां वावुरलो आनी ह्या वेळार देवाचें बेसांव जाकोबा मुखांत्र लाबानाक मेळ्ळें. त्याच प्रमाणे अब्रामा मुखांत्र राय अभिमेलेकाक देवाचें बेसांव मेळ्ळें. कित्याक राय अभिमेलेकान अब्रामाक बऱ्यान पळयलें आनी त्या देखून देवाचें बेसांव अब्रामा मुखांत्र राय अभिमेलेकाक पावलें. हांगा कितें आमी समजून घेवचें म्हळ्यार देवान दिल्ली बसोवणी अब्रामाक, जे कोण तुका बेसांव दिता ताका हांव बेसांव दिता, कोण तुजेर शिराप मागता ताका हांव शिराप दिता म्हणली ती बसोवणी अब्रामा वेळार जारयेक आयली. ताच्या पुता इजाकाच्या कालारी, ताच्या पुता जाकोबाच्या कालारी आनी आतां जाकोबाचो पूत जुजेच्या काळारी ही बसोवणी जारयेक आमी येता. जुजे मुखांत्र पोतिफराक देवाचें बेसांव विशेष रितीन मेळटा. ताणें आपडलेलें सकड भांगार जाता म्हूण येत. आतां हांगासर एक वळ परत्यान आमकां वाचूंक मेळ्ळी. तुमकांय तें मोतीक घुसलां आसतलें. तें कितें गी म्हळ्यार देव जाकोबा सांगता आसलो. ती वळ खंयची गी म्हळ्यार जुजे सोवें सर्वेस्पोर देव आसलो. प्रत्येक जावन ह्या एका अध्यायांत 2ऱ्या वळीतावन 20 आनी 3 ह्या वळी पर्यंत 4 पोटी ती वळ आयल्या. सर्वेस्पोर देव जुजे सांगता आसलो आनी हांव तुजे सांगता आसतलो म्हणली भास देवान जाकोबाक दिल्ली. वैगे ताणें पॉयंट सुरू करता आसतना आनी आतां जाकोबाक दिल्ली ती भास देव जुजेकी दिते आसा आनी ती ताच्या जिवितांत जारयेक येता. आतां मुखार 27 वळींनी पोतिफराचो विश्वासाचो सेवक जावन आशिल्लो जुजे कशें एक बंदीवान जाता. फ्रॉम पोतिफर्स स्टुवर्ड टू फॅरोस प्रिझनर ह्या विशयंत आमी वाचया. 7 to 20. जुजे कुडीन घटमूट आसलो आनी पळोवंक सोबीत दिसतालो. थोड्या काळा उपरांत ताच्या धनयेचे बायलेची दिश्ट जुजेचेर पडली आनी ताका सांगा लागली, म्हजे सांगाता न्ही दे. पूण तो आयकलो ना. ताणें तिका म्हळें, पळय हांव हांगा आसां देखून म्हजो धनी घरच्या कसल्याय वस्तू विशयंत
चिंता करिना. आपले सगळे धन दिरवे म्हजे अधीन ताणे दिला. ह्या घरांत ताका आसलेलो अधिकार म्हाकाय आसा. तुका एकलेक सोडून हेर कितेंच म्हजे कडचें ताणें पयस दवरूंक ना. तर हे देवड वायट हांव कशें करूं? देवा विरोध पातक कशें करूं? दिसान दीस जुजेक नाडूंक तिणें प्रयत्न केलो, पूण जुजे तिचे सांगता न्हिदोंक मात्र न्ही, तिचे लागीं रावोंक लेगून कबूल जालो ना. भोवन न्ही भणिनो, येदोळू आमी वाचल्ल्या वळींनी कशें पोतिफराची बायल जुजेक नाडटा हें आमी पळयता. आतां हांगा जुजे आनी जुदा हांचें दोगांचें वर्तन आमी तुलन करून पळोवया. जुदा विशयंत आमी आदल्या क्लासींत 38 चॅप्टरांत वाचलां आनी संगती समजून घेतल्यात. पण हांगासर जुजेक एक अवकाश आसा प्रद्वार आदारून. हांगा सली जावनूच जुजेक म्हणटा हे म्हजे सांगता न्हिदे म्हूण. पूण तो कितें करता? तो त्या एका बुलोवण्याक बागवाना. पूण थंयसर जुदा तो जावन एका स्त्रियेच्या सोबायेक बुल्ला आनी म्हणटा ये हांव तुजे लागीं संभोग करता म्हूण. ताचे थंय आसुल्लें कामुकपण, लस्ट कंट्रोल करूंक ताका जालें ना. पूण हांगासर जुजेक एक बाजिल्लें मेळटना. बाजिल्लें मेळचें म्हळ्यार ताका एक बरो अवकाश फुंक्याक मेळटना तो त्या फायद्याचो, तो त्या अवकाशाचो फायदो उठयना. बदलाक तो म्हणटा पळय, म्हज्या धनयान म्हजेर इतलो विश्वास दवरला, तुका मात्र सोड न्हू, म्हळ्यार ताच्या बायलेक मात्र सोड न्हू, हेर सगळ्यो संगती म्हज्या हातान दिल्यात. इतलो विश्वास ताणें म्हजेर दवरला आसतना हांवें ताका कशें आज पाटीक सुरी घालची? मात्र न्ही, कशें हांवें देवा विरोध पातक आदारचें? ना, हें हांव करचो ना म्हणटा तो. कामुकपणाक, कुडीच्या ओडण्याक खाल जावचे बदलाक देवाक तो खाल जाता. पूण थंयसर जुदा आपणाच्या कुडीच्या वंदवण्याक तो लब्धता. भोवन न्ही भणिनो, पातक करूंक आमकां जायते अवकाश मेळटात. वैगिने खंडीत जावन हर एका दिसा, हर एका घडये आमकां असल्यो ओडण्यो येतात. प्रद्वार आदारूंक म्हूण न्ही, बगार हेर जायते संगतींनी आमकां थाळण्यो येतात. तर ह्या संदर्भार आमी कितें करूंक जाय? आमी त्या संदर्भांतावन सुकारे मारूंक जाय. पळया, कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांव पावलोचीं उतरां. 1 Corinthians chapter 6 verse 18, कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 6व्या अध्यायाच्या 18 वळींत सांव पावलो म्हणटा पळया, व्याभिचारांतावन पळापळ घेया. पळापळ म्हळ्यार तुमकां कळ्ळें, धांवचें, सोलोवन वेचें न्ही, धांवचें. चिंत्या एक वाग पळोवंक मेळ्ळो जाल्यार कशें आमी जिवाची आशा सोडून धांवताव गे, तशें केलें हांगा जुजेन. तो तिचे सांगता न्हिदोना मात्र न्ही, तिचे सांगता एक घडी सयत रावोंक ताणें कुशी वेली ना. हांव चिंता ही रीत आमी पाळीची. प्रत्येक जावन फातकातावन आमी कशें बाच्यावी जोडीच्या मनशाक जुजे आमकां एक आदर्श जावन आसा. जुजे तिचे सांगता न्हिदोंक मात्र न्ही,
तिचे लागीं रावोंक लेगून कबूल जालो ना. भोवन आनी भयणीनो, आमी कोविड-19 हाचे तावन वळख जाल्ल्या लोकां सांगाता आसोन कांयच आमी प्रिकॉशन घेनासतना, आमच्याच जिवाची भद्रती पळयनासतना आमी जियेता जाल्यार म्हाका पिडा येवची ना म्हणून कशें सांगचें. त्या देखून ही पिडा आडोवचे खातीर मास्क घालचे, हात धुयचे, सोशल डिस्टन्सिंग दवरचें म्हणटात. तशेंच पातकाच्या वातावरणांतच हांव जियेता जाल्यार आनी पातकान सांपोडचो ना म्हूण हांवें कशें म्हणचें. त्या देखून आमी जागृतकाय सांबाळीचे. मुखार अशें आसता एक दीस जुजे आपलें काम करूंक घरा भितर आयलो. त्या दिसा गोरसो एकलोय साकूर थंयसर नातुल्लो. तिणें ताका ताच्या दगल्याक धरून ओडलो आनी म्हळें, म्हजे सांगाता न्ही. पूण ताणें आपलो दगलो तिच्या हातांत सोडलो आनी तिचे तावन सुटोवन तो भायर धांवलो. ताणें आपलो दगलो तिच्या हातांत सोडून धांवल्लें पळोवन तिणें बोब मारली आनी घरच्या साकरांक आपोवन तांकां सांगूंक लागली, पळया, आमकां अपमान करचे खातीर ह्या हेब्रेवाक म्हज्या दादल्यान हांगा हाडला. म्हज्या कुडा भितर येवन म्हजेर अत्याचार चलोवंक ताणें पळयलें. पूण कितल्या व्हडल्यान म्हज्यान बोब मारूंक जाता तितल्या व्हडल्यान हांवें बोब मारली. म्हजी बोब आयकून तो आपलो दगलो म्हजे बगलेक सोडून भायर धांवलो. आपलो दादलो पाटी येसर तिणें तो दगलो आपणा लागीं दवरलो. उपरांत तिणें ताका तीच कथा सांगली, तुवें हांगा हाडलेलो हेब्रेव गुलाम म्हजो मानभंग करूंक म्हज्या कुडा भितर आयलो. पूण हांवें बोब मारतच आपलो दगलो म्हजे बगलेक सोडून तो भायर धांवलो. आतां पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, पोतिफराच्या बायलेक जें कितें तिणें चिंतलें तें जोडूंक जायना म्हणटना कशी एक काणी ती घडटा गे म्हूण. आनी मात्र न्हय, तिच्या हातांत जुजेचो दगलो आसलो देखून ती काणी आपणाच्या घोवाक सांगतना तो पाती येता. एका रितीन आपणाचे बायलेन जुजेक रेड हँडेड धरला म्हणून तो पाती येता. तो कांय तजवीज करूंक वचना, सतगी फोटिगी म्हूण पळोवंक वचना, बदलाक आपणाच्या बायलेचें उतर तो पाती येता आनी कितें करता म्हणलें आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक मेळटा. आपल्या सेवकान तिका अशें केल्लें तें आयकून जुजेचो धनी रागान पेटलो. ताणें जुजेक धरून बंदीन घालो. रायाचे बंदीवान तांत वाचले आनी जुजेय तें तांचे बराबर आसलो. पूण सर्वेस्पर जुजे सुबें आसलो. पळया, परतून ती वळ हांगासर आमकां वाचूंक मेळ्ळी. सर्वेस्पर जुजे सुबें आसलो. आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली आनी ताका बंदी पालकाक मानवसो केलो. सर्व बंदीवानांक ताणें जुजेच्या तब्यान घाले आनी थंयच्या सगळ्या कामाची जबाबदारी ताका दिली. सर्वेस्पर जुजे सुबें आसून ताचें सगळें काम सुफळ करतालो जाल्ल्यान बंदीपाल जुजेच्या तब्यान आसलेले खंयचेय गजाली विशयंत चिंता करिनातलो. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, जुजे कसल्या कश्टांत सांपडटा गे म्हूण. पयल्यान पयलें तो एक गुलाम जावन हांगासर एका पोरके गांवांत आसा. पोरके गांव म्हणटना आमकां थंयसर स्वातंत्र्य ना. आतां ताका कुटसून म्हणले बरी तो गुलाम, ताचें अस्तित्वच ना म्हूण सांग येता. आतां ह्या संदर्भार ताचेर आनी एक आरोप केला की ताणें
पोतिफराच्या बायलेचो मानभंग करूंक प्रयत्न केला म्हणून एका फाटल्यान एक कश्ट कशें झुजेचेर येतात म्हणून आमी हांगा पळोवंक घेवं आपणाच्या बायलेचें उतर पातिल्लो पोतिफर कितें करता झुजेक बंदेंत घालता आनी तें जैल जावन आसलें रायाचें बंदिवान आसचें जैल. आतां म्हाका भोव न्ही भयणो जैल म्हळ्यार तें सैऱ्यांचें घर आसलें बरें न्ही. तुमी जैलाक गेल्यात की नानगी म्हणून म्हाका कळीत ना. आमी सेमिनरींत आसतना प्रत्येक जावन क्रिस्मसा वेळार जैलाक बसून थंयसर क्रिस्मस संदेश पासारचो आसले. तांकां थोडे सांस्कृतीक कार्यक्रम दिवचे, थंयसर आशिल्ल्या क्रिस्तवांक मिसाचें बलिदान आसलें आनी उपरांत तांकां आमी जेवण वांटलें. मात्र न्ही मंगळुरांत आमच्या कर्मेलीत पाद्रबाच्या मुखेलपणा खाला प्रिझन मिनिस्ट्री चलता. प्रिझन मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया म्हणून एक संस्थो आसा आनी त्या संस्थे खाला जैलाक तवळ तवळ भेट दिवन तांच्या बंदिवानांक मेळचें, तांकां कावन्सिलींग करचें. एका वेळार ते अनितीन थंयसर आसात जाल्यार तांकां सोडोवंक प्रयत्न करचें. मात्र न्ही तांच्या घराक भेट दिवन तांच्या बायले लागीं वा दादल्या लागीं भुरग्यां सांगता उलोवचें, तांकां कांय तरी कुमोग जाय जाल्यार दिवची. असलें सकट बरें काम ह्या प्रिझन मिनिस्ट्री मुखांतर चलता. आनी मंगळुरांत आमी कर्मेलीत याजक तें काम करनासाव आनी ताका लायकांचो एक पंगड आसा आनी हें काम बऱ्यान चलतें आसा. आनी थंयसर गेल्यार मुगाळ भोवन निबडिनो कसलें जिवीत म्हणून आमकां थंयसर कळटा. एका कुडांत इतले बंदिवान आसतात गे थंयच तांणी न्हिदचे, थंयच जेवीचे, थंयच तांणी तांच्यो कुडीच्यो गरजोय तिरसचे. एक बरी सुवात रावंक न्हय. आनी त्या काळार आतांची परिस्थिती अशी जाल्यार त्या काळार जैलां कशीं आसली म्हणून आमी समजून घेवं येता. फिल्मांनी तुमी जैलाची परिस्थिती पळयल्या आसतली. पण ह्या असल्या कश्टांच्या परिस्थितीन सयत झुजे सांगता कोण आसलो? देव आसलो. पण म्हाका भोवन निबडिनो कशें देवाचो सांगात झुजेक आदार जाता आनी मात्र न्ही देवाचेर पातिल्ल्या झुजेक कसलें बेसाव मेळटा म्हूण आमी समजून घेवं येता. आतां आमी म्हणूंक पुरो झुजे थंयसर जैलान कश्टांत आसा म्हणून, पूण त्या एका गडिता मुखांतरी कशें झुजेक बरें जाता तें आमी पळोवंक जाय. तो जैलांत आसले वरवीं मात्र ताका मुखार फाराव्याची वळख जाता आनी फाराव्याच्या आसतनांत ताका मुखेल एक कारबारी जावन काम करूंक अवकाश मेळटा. आतां तो फाराव्याच्या घरा ना, बदलाक फाराव्याचो कारबारी जावन आसल्या पोतिफराच्या घरा आसा. आनी हांगा जैलान कितें घडटा त्या एका संगती मुखांतर ताका फाराव्याची वळख जाता आनी थंयसर ताचो कारबारी जावनी वावर करूंक ताका अवकाश मेळटा. भोवन निबडिनो हांवें म्हळें जैल एक सैऱ्यांचें घर न्ही, तें कोणाकय रावोंक नाका. असल्या कश्टांच्या काळार देव झुजे सांगता आसलो आनी झुजय देवा सांगता आसलो जाल्यार सगळें जिवीतच बदललें. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो आमचे थंय संपत्ती आसतना, ग्रेस्तकाय आसतना, भलायकी आसतना मात्र देवाची गरज आमकां न्ही, बदलाक आमचे थंय बेजाराय आसतना, एकसुरपण आसतना, पिडा आसतना, सोलवणी आसतनाय आमी देवा सांगता आसूंक जाय. तर देव आमचे सांगता आसा जाल्यार आनी आमी देवा सांगता आसा जाल्यार इट मेक्स द डिफरन्स. इट मेक्स द डिफरन्स. आनी तें झुजेच्या जिवितांत घडलेलें आमकां पळोवंक मेळटा.
आता जैल म्हणटाना थंयसर सामान्य कैदी असतात आणि थोडे उंचल्या वर्गाचे कैदी असतात म्हणजे ते आतांच्या कालारय आसा जर खंयच्या एका राजकीय व्यक्तीक धरलें जाल्यार वा व्हडल्या ग्रेस्त मनशाक जैलांत घालें जाल्यार थंयसर तांकां प्रायवेट रूम आसता तातूंत टीव्ही आसता आनी हेर जायत्यो सवलतूय आसतात मात्र न्ही तांकां घरच्यांनी येवन तवळ तवळ मेळोवंक जाता घरचें जेवण हाडून दिवंक जाता पूण सामान्य कैदीक तें कांय ना आतां अशेंच त्या कालारय चलतालें सडावत जावन तसल्या कैदींक मायन्साक धाडटाले गाणी म्हणटा आमी पूण हांगासर जुजेक तसलें एक शिक्षा दिवना बदलाक ताका रायाच्या बंदीवानासोवे दवरलो ताका खंयच्या जैलांत दवरले म्हणून आमकां मुखल्या अध्यायेंत वाचूंक मेळटा दुसरी वळ फराव्याक ह्या दोगां कारभाऱ्यांचो म्हणजे प्रधान पिवन परिचारक असो आनी प्रधान उंड्याघराचो राग आयलो ताणें तांकां अंगरक्षकांच्या अध्यक्षाच्या घरा बंदेन दवरलो जुजय तेच बंदेन आसलो सो फाराव्या रायाच्या आस्थानांत कोणेंय कांय तर अन्याय केलो जाल्यार तांकां एक वेगळेंच जैल आसलें सो इल्ल्या बऱ्या मट्टाचें जैल म्हूण येता सो त्या जैलांत जुजेक दवरलेलें सामान्य जैल न्ही इल्ल्या बऱ्या मट्टाचें जैल म्हूण आमी सांगूं येता आतां ह्या जैलांत कितें जाता की म्हळ्यार थंयसर बंदीवानाचो इन्चार्ज एकलो आसलो तो जुजेचें जिवीत पळयता आनी जुजेक जैलांत उरिल्ले बंदीवान आसले तांचो मुखेली जावन तो ताका नेमता एका रितीन तो तांचो लिडर करून ताका अपॉयंट करता जुजे तें बरें लक्षण आसलें ताचें तें टॅलंट आसलें हें सकट तो पळयता आनी ताका तांचो मुखेली जावन नेमता भोवन न्ही भणिनो हांगासर आनी एक विशय आमी पळोवचें कितें म्हळ्यार देव जुजे सांगता आसलो आनी आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली जुजेचें सगळें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार हो विशय आमकां दर म्हणून दिसता कितलेय कश्ट येवं दी कितेंय जावं दी देव ताचे सांगता आसलो आनी जुजे देवाक प्रामाणीक रावलो ताका अन्याय जाला वय ताचेर आरोप घाला वय पूण देव म्हजे सांगता आसा जाल्यार हेर कोणूच म्हजेर जैते वोवन तो जावचो ना म्हणचो दृढ बरवसो ताचे तें आसलो आनी त्या बरवशान आनी भावार्थान तो मुखार वेता आनी एक गजाल आमी पळयची जाल्ली जुजेचेर आतां फटकिऱ्यो खबऱ्यो पाशार केल्यात कितें जुजे पोतिफराच्या बायलेक रेप करूंक गेल्लो आळे रेड हँडेड शिरकोन पडला आतांच्या कालार मुनी अशें जाल्लें जाल्यार मुगाळ भोवन न्ही भणिनो वॉट्सॅपार कितल्यो मॅसेजीस येत्यो आसल्यो कितले ब्रेकींग न्यूज आमच्या टीव्ही चॅनलांनी येते आसलें कितल्यो फोटो आशार पाशार जात्यो आसल्यो कितल्यो ऑडियो मॅसेजीस येत्यो आसल्यो चिंतून पळया आनी त्या कालारी वॉट्सॅप नातलें जाल्यार फेसबूक नातलें जाल्यार टीव्ही चॅनल नातलें जाल्यार खंडीत जावन लोक उलयला आसतलो जायत्यो फटकिऱ्यो खबऱ्यो आशार पाशार जाल्या आसतलो पूण जुजे कितें करता जुजे आपूण निरपराधी हांवें तशें करूंकूच ना अशें तशें म्हणून तो कांय वाद मांडिना जेजूचेरी जायते आरोप मांडिल्ले आनी जेजू वगेच रावल्लो जेजू वगेच रावलो तूं कितें उलयनाय तूं उलयलोय जाल्यार तूं निरपराधी म्हणून तूं प्रूव करताय जाल्यार तुका सोडूंक म्हाका अधिकार आसा पिलातान ताका सांगलेलें आसा वैगी पूण जेजू वगेच रावलो कित्याक वगेच रावलो देव ताचे सांगता आसलो जुजे कित्याक वगेत रावलो सर्वेस्पोर देव ताचे सांगता आसलो
आनी ताका कळीत आसलें हांवें उलोवन निरपराधी म्हणून प्रूव करचें म्हण ना, देव म्हजे सांगत आसा जाल्यार तोच म्हाका सोडयतलो आनी निरपराधी म्हणून प्रूव करतलो म्हणून. धर्मकाळ भोवन न्ही न्हू, आमचे विशीं ती लोक खबरो करता. आमी करिनातलें केलां म्हणून आमचेर आरोप मांडचे साध्यता आसा, जावं तें घरांत, जावं तें वाड्यांत, समाजींत, संघ संस्थांत, काम करच्या जाग्यार. पूण आमी देवा सांगत आसा जाल्यार आमी भियेचे म्हणून ना. इतलें ह्या 30 आनी 9 अध्यायांत समजून घेतलेले उपरांत मुखल्या 40व्या अध्यायाक आमी या. आतां पयल्यांच्या 8 वळींत जैलांत जुजेचें जिवीत कशें आसा ह्या विशयी आमकां थंयसर विवर मेळटा. थोड्या काळा उपरांत इजिप्ताच्या रायाच्या पिवन परिचारकान, इंग्लिशान ताका कप बेरर म्हणटात, आनी उंड्या घरान बेकर उंडो करचो, आपल्या धन्या इजिप्ताच्या रायाक दुखयलो. इजिप्ताच्या रायाक म्हळ्यार फाराव्याक. फाराव्याक ह्या दोगां कारभाऱ्यांचो म्हणजे प्रधान पिवन परिचारकाचो आनी प्रधान उंड्या घराचो राग आयलो. ताणें तांकां अंगरक्षकाच्या अध्यक्षांच्या घरा बंदेन दवरले. जुजय तेच बंदेन आसलो. बंदी पालकान तांकां जुजेच्या तब्यान घाले. अशें थोडो काळ तांणी बंदेंत सारलो. 5वी बोळ. एके राती बंदेन आसलेल्या इजिप्ताच्या रायाच्या पिवन परिचारकाक आनी उंड्या घराक दोगांयकी स्वप्नां पडली. त्या स्वप्नांक वेगवेगळो अर्थ आसलो. सकाळीं जुजे तांचे लागीं येताना ते कंतिश्ट दिसताले. तेन्ना आपणासोबें आपल्या धन्याच्या घरा बंदेन आसलेल्या फाराव्याच्या कारभाऱ्यांक ताणें विचारलें, तुमी आज कित्याक इतले कंतिश्ट दिसतात? तांणी जाप दिली, आमकां स्वप्नां पडल्यांत आनी तांचो अर्थ सांगूंक हांगा कोणी ना. जुजेन तांकां म्हळें, स्वप्नाचो अर्थ दिवचो देवान. तुमची स्वप्नां कितें म्हूण म्हाका सांगा. आतां जुजे येदोळ म्हणसर स्वप्नेली आसलो. नेगी ताच्या भावांनी ताका तशें आपयल्लें, आळे स्वप्नेली आयलो म्हूण, ड्रीमर. पूण आतां कितें जाता, स्वप्नेली आसलो तो स्वप्नाचो अर्थ सांगचो मनीस जाता, इंटरप्रेटर ऑफ ड्रीम्स. म्हाका थोडे फावटी मॅसेजीस येतात, फादर असलें असलें स्वप्न पडलां, सो अर्थ कितें गे म्हूण. स्वप्नाचो अर्थ विवरण वा स्वप्नाचो अर्थ विचारून. तशें हांगा आतां जुजे येदोळ म्हणसर आपूण जावन स्वप्नां देखतालो. आतां स्वप्नाचो अर्थ दिवंक तो मुखार सरता. पूण थंयसरी तो म्हणटा पळया, स्वप्नाचो अर्थ दिवचो कोणें? देवान. पूण हांव ट्राय करतां, जर देवाचें उगडापण म्हाका मेळ्ळें जाल्यार ताचो अर्थ हांव सांगूंक शकतलो म्हूण. आतां पवित्र पुस्तकान आमी पळयलें जाल्यार प्रत्येक जावन गणन ग्रंथ, बुक ऑफ नंबर्स, चॅप्टर 12 वर्स 6, 12वो अध्याय 6वी बोळ. थंयसर आमी वाचता की तुमचे मोदें प्रावादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दितां. ताचे कडेन हांव स्वप्नांत उलयतां. देव प्रावाद्यांक, रायांक स्वप्ना मुखांतर उलयतालो. आनी पवित्र पुस्तकांत हेर जायते उल्लेख आसात, ते वाचूंक वचना. थंयसर देव स्वप्ना मुखांतर आपणाचें उगडापण करता. नव्या तेस्तामेंताचें एक घडीत तुमकां उगडासा काडचें जाल्यार जुजेक, मोरये लागीं करार जाल्ल्या जुजेक देव स्वप्नांत उलयता. वय गी वय. आतां जुजे खंयच्या बंदींत आसा तें येदोळूच आमी पळयलें.
जुझेयासच्या जैलाक दोग जण हाय प्रोफाईल बंदिवान आयले. ते सामान्य ऑर्डिनरी बंदिवान न्हय, बदलाक उंचल्या वर्गाचे. कित्याक उंचल्या वर्गाचे? ते फाराव्याच्या आस्थानान काम करताले. कोण ते? एक रायाचो P1 परिचारक, ताका इंग्लिशांत कप बेरर म्हणटात, आनी एकलो उंड्यागाळ, बेकर इंग्लिशान. आता हांचें काम कितें आसलें? या P1 परिचारकान, वा इंग्लिशांत कप बेरर म्हणटा आमी, ताणें रायाक वायन वतून दिवचें आसलो. वायन वतून दिवचें काम ताचें. आनी ताणें जावन पयलें त्या वायनाची रूच पळोवंक आसली, आनी उपरांत मात्र ताणें रायाक दिवयेत आसलें. कित्याक तशें? कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी रायाक ताच्या P1 वीक बरसून जिवेशी मारचें प्रयत्न चलताले. त्या देखून ह्या मनशान जे कितें रायाक तो दिवंक वेता वायन, आपणें पयलें पेज आसलें, आनी उपरांत तो वाचून उरलो जाल्यार कांय बाधक जायना जाल्यार मात्र रायाक पिवंक दिवयेत आसलें. तसलें एक विश्वासाचें काम ताका आसलें. आनी हो उंड्यागाळ, ताचें काम कितें म्हळ्यार रायाक खाण तयार करचें. प्रत्येक जावन ब्रेड आनी इतर पेस्ट्रीज रायाच्या मेजा वयर दवरीत जाल्लें खाण ताणें प्रिपेर करचें आसलें. हे दोगी रायाक कांय तांणी अन्याय केला आसतलो, कसलें कारण म्हूण हांगासर दिवना, पूण तांकां रायान जैलांत घालें आनी थंयसर आमचो जुझे आसलो. आतां पळय मुखार भोव निर्भणो, हांगा आनी एक अपुरबायेची गजाल. ह्या मनशांची वळख जुझेक ह्या जैलांत जाता. आनी हांवें येदोळूच म्हळें, ह्या मनशा मुखांतर ताका फाराव्याची वळख जाता. आनी फाराव्याची वळख जाल्ल्यान फाराव्याच्या आस्थानांत ताका काम मेळटा. आनी नेक्स्ट टू फॅरो, राया उपरांतलो मनीस जुझे, ह्या स्थानाक तो पावता. तो कशें पावलो? ह्या दोगां मनशां मुखांतर. आतां ह्या दोगां मनशां मुखांतर रायाची वळख जायची जाल्यार ह्या मनशांक ताणें कितें केलें? हांवें म्हळें, येदोळूच जुझे जैलांत आसा. जैलाचे कश्ट तो अनुभव करून आसा. ताच्या गांवांत न्हय, पोरकी गांवांत तो जैलांत आसा. तेय तो एक स्वतंत्र व्यक्ती न्हय, एक गुलाम. तसल्या संदर्भार ताचे कश्ट, ताची बेजाराई, ताचें एकसुरपण सक्कड ताच्या माथ्यार आसा, आनी तो सोंसते आसा. पूण जाल्यारय ताचो हुस्को हेरां थंय कसो आसा पळया. तो जावन बेजारायेंत आसतना दुसरी बेजारायेन आसतें तो पळयता. आनी त्या देखून थंयसर आमकां वाचूंक मेळ्ळें पळया, सकाळीं जुझे तांचे लागीं येताना ते कंतिश्ट आसले. कोण? फाराव्याचो कप बेरर आनी बेकर. तेन्ना आपणासोवे आपल्या धनयेच्या घरा बंदेन आसल्या फाराव्याच्या कारभाऱ्यांक ताणें विचारलें, तुमी कित्याक आज इतले कंतिश्ट आसात? जायते फावटी आमी आमचें सवड म्हणून चिंतचें आसा. आमची इल्ली पिडा, आमची इल्लें एकसुरपण, आमची इल्ली बेजाराय आमी वड करून बसता आनी तोचो संवसार म्हूण चिंतता. पूण आमच्या की सडीत कश्टांत आसचे दुसरे आसात. त्या देखून आमकां इल्ली पिडा आयिल्ल्या वेळार आमी आमच्या की सडीत पिडा आसच्या मनशा लागीं उलयलें जाल्यार, तांचे लागीं इल्लो वेळ करचिलो जाल्यार आमची पिडा आपोआपीच मायाक जाता. त्या देखून तवळू गव्हर्मेंट आस्पत्रेक थंयसर जनरल वॉर्डाक आमी वचून इल्लें भोंवन येवचें बारीच बरें. आमची बेजाराय, आमची समस्ये हें सकड पयस जाता. मुखार कितें घडलें पळया, तांकां स्वप्नां पडल्यांत. आतां जुझे त्या स्वप्नाचो अर्थ सांगता. 9-15व्या वळींत जुझे P1 परिचारकाचें सोपान विवरून सांगता. जोसेफ इंटरप्रेट्स द ड्रीम ऑफ द कप बेरर. कसलें सोपण पडलें ताका?
P1 परिचारक सांगा लागलो, म्हज्या स्वप्नांत म्हजे मुखार एक दाकांची वाल आसली, ताका 3 फांटे आसले. ती पालेतच तिचेर फुलां जालीं आनी दाको पिकल्यो. फराव्याचें कोप म्हज्या हातांत आसलें. हांवें दाको घेवन कोपान पिळ्ळो आनी कोप फराव्याच्या हातांत दिलें. जुजेन ताका म्हळें, ताचो अर्थ असो, 3 फांटे म्हळ्यार 3 दीस, आनी 3 दिसांनी राय तुका सुटका दितलो आनी तुजें आदलें काम फाटीं दितलो. आदले परी तूं फराव्याक P1 हातांत दितलोय. पूण तूं सुखान आसतना म्हजो उगडास दवर. उपकार करून म्हजे विशेंत फराव्याक सांग आनी हे बंदेंतलो हांव सुटोसो कर. गुन्यांवाविने हेब्रेवांच्या देशांतलो म्हाका धरून भायर हाडलो, त्या देशांतय बंदेंत शिक्षा भोगूंक फावो जाल्लो अपराध हांवें करूंक ना. आतां जैलांत आशिल्ल्या ह्या हाय प्रोफायल बंदीवानांक सपनां पडल्यांत तांतलो एकलो राय आसो P1 परिचारक. आनी ताका पडिल्लें सोपाण ताणें जुजेक सांगलें आनी जुजेन ताचो विवर दिलो आनी म्हळें की, आळे 3 दिसांनी तुका सुटका मेळची आसा. राय जें कितें तुजें ताणें काम फाटीं घेतलां तें काम तुका मेळटलें आनी जेन्ना तूं रायाच्या आस्थानाक वेताय म्हजो उडास काड. जेजू कुर्सार उमकळतना त्या बऱ्या सोरान मागलेलें इतलेंच न्ही गी, तुज्या राजान म्हजो उडास कर म्हूण. तशेंच हांगासर हो म्हणटा, तूं फाटीं आसतना गेल्ल्या वेळार म्हजो उडास काड, कित्याक म्हळ्यार हांव हांगा अन्यायन अनितीन आसां. हांवें कांयच सूख करूं ना, हांव अपराधी न्ही. त्या देखून म्हाका सुटका मेळचे बरी तूं राया कडेन उलय म्हूण ताचे लागीं तो विनंती करता. आतां 16 to 23 16-20 वळींनी फराव्याच्या उंड्या घराचें सोपाण कितें म्हणून जुजे ताका विवरून सांगता. जोसेफ इंटरप्रेट्स द ड्रीम ऑफ द बेकर. पळोवया. P1 परिचारकाच्या स्वप्नाचो अर्थ ताच्या फायद्याक पडतो तसलो म्हणून समजतच उंड्या घरान जुजेक अशें सांगलें. पळया, पयलें सांगिल्लें सोपाण आनी त्या स्वप्नाचो अर्थ त्या P1 परिचारकाक फायद्याक पडचो. ते पॉझिटिव्ह इंटरप्रिटेशन, कित्याक ताका सुटका मेळची आसा, ताचें काम फाटीं मेळचें आसा, नेंगी एक बरें सोपाण आनी बरो अर्थ. आतां हो हांगासर उंड्यागार चिंता, म्हज्या स्वप्नांतय असोच बरो अर्थ आसत म्हणून. त्या देखून वेगळी वेगळी तो जुजे लागीं आपणाचें सोपाण सांगता. एका रितीन हो मनीस तितलो प्रामाणीक न्हय म्हणून हातूंत कळटा. पयलींचो मनीस प्रामाणीक आसलो जावंक पुरो, पूण हो तितलो प्रामाणीक न्हय. आनी एका रितीन ताणें निजाकी चूक केली आसतली आनी तें पातक ताका तोपतें आसा, गिल्ट फिलींग म्हणटा आमी. आनी त्या देखून आतां आपणाकी कांय बरें आयकूंक मेळत म्हणच्या उद्देशान तो ताचे लागीं आपणाचें सोपाण सांगता. तें सोपाण ताच्या फायद्याक जाता गी वायटाक पडटा गी म्हणून आमी राखून पळोवचें. म्हाका एक सोपाण पडलें. हांव 3 दालयो म्हज्या माथ्यार वोवयतालो. वयले दालयेंत फराव्या खातीर विविध खाणां आसलीं आनी सुकणीं येवन तीं खातालीं. जुजेन ताका जाप दिली, ताचो अर्थ असो, 3 दालयो म्हळ्यार 3 दीस आनी 3 दिसांनी राय तुका बंदलेंतलो भायर हाडटलो आनी तुजें शीस कापतलो.
उपरांत तुका एका खांब्याक उमकळायतलो आनी सुकणी येवन तुझे मांस बोनसावन खातेली. आता हांगासर थोड्यो संगती आमी पळोवया मुखार वयच्या पयले. इजिप्शियन आर्ट म्हळ्यार इजिप्त घरांच्या चित्रकलेंत कितें पळोवंक मेळटा गे म्हळ्यार प्रत्येक जावन संभ्रमा वेळार आनी रायाच्या आस्थानांत जे कोण खाण व्हरताले ते हातान ट्रे घेवन व्हरचे न्ही, बदलाक तकलेर वयताले. आमी हॉटेलाक गेलीं जाल्यार थंयसर वेटर वा तो सर्वर कितें करता, हातांत ट्रे घेवन जे कितें आमी ऑर्डर केलां तें हाडटात. पूण इजिप्तांत असली दोस्तूर आसले की ते माथ्यार दालयेंत वयताले. दाली म्हळ्यार तुमकां कळटा नेगी विकर ट्रेस. आनी त्या देखून हांगा तो म्हणटा पळया, हांव 3 दालयो म्हज्या माथ्यार वयतालो. वयले दालयेंत फरावे खातीर विविध खाणां आसलीं आनी सुकणी येवन ती खातालीं. मुखार वाचता हांव. ताचो अर्थ असो जुजे म्हणालो, 3 दालयो म्हळ्यार 3 दीस आनी 3 दिसांनी राय तुका बंदेंतलो भायर हाडटलो आनी तुजे शीस कापतलो. उपरांत तुका एका खांब्याक उमकळायतलो आनी सुकणी येवन तुजे मांस बोनसावन खातेली. 3 दिसां उपरांत आपल्या जल्मा दिसा रायान आपल्या सर्व कारभाऱ्यांक जेवण दिलें. पिवन परिचारकाक आनी उंड्याघराक बंदेंतलें सुटोवन आपल्या कारभाऱ्या मुखार उबें केलें. ताणें पिवन परिचारकाक ताचें आदलें काम पाटी दिलें. रांदप्याक ताणें खांब्याक उमकळावन जिवेशी मारलो. हें सगळें जुजेन सांगलेले प्रमाणे घडलें. पूण पिवन परिचारकान जुजेचो उगडास दवरलो ना, ताका ताची विसर पडुल्ली. आतां कितें जालें गे म्हळ्यार 3 दिसां उपरांत आपल्या जल्मा दिसा रायान आपल्या सर्व कारभाऱ्यांक जेवण दिलें आनी बंदेन आसलेल्या ह्या दोगांक सुटोवन हाडून तांचे मुखार उबें केलें. त्या काळार असली एक दस्तूर आसली की ताच्या जल्मा दिसा वा ताका राय जावन कुरवार केल्ल्या दिसा, डे ऑफ एन्थ्रोनमेंट, बंदिवानांक सुटका दिवची एक दस्तूर आसली, ग्रांटींग क्लेमेन्सी. आनी थंयच आमी हांगासर पळयता जें कितें जुजेन सांगलें त्याच प्रमाणे घडलें. पिवन परिचारकाक ताचें काम पाटी मेळ्ळें आनी रायातावन बोक्साने मेळ्ळें. उंड्या घराक वा रायाच्या रांदप्याक जुजेन सांगलेले प्रमाणे मरण फावो जालें. जुजेचे प्रवाद जारयेक आयलो. आतां ह्या दोनी स्वप्नांनी पळया संको 3 days 3 दीस म्हणून आमकां सांगलां. एक कडेन 3 फांटे आनी एका स्वप्नांत 3 दालयो. जुजेन पिवन परिचारकाक सांगलें, तूं पाटी फरावेच्या आस्थानाक वता आसतना म्हजो उडास काड म्हण. पूण हांगासर आमी वाचतले प्रमाणे कार्य जालें वयस मेलो. तो थंयसर गेल्ले उपरांत ताका जुजे विशयंत विसर पडली म्हूण. आतां मुखार भोव न्ही भयणीनो, हे एक गडीत मुखार घडोवंक आसच्या एका गणिताची सावळी म्हूण येत. कसलें गणित तें? निर्गमन ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायाच्या 8व्या वळींत आमकां अशें वाचूंक मेळटा. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 1 वर्स 8. जुजेची वळख नातलोलो एक नवो राय इजिप्तान अधिकाराक आयलो आनी जे कितें जुजे वरवीं येदोळ घडलेलें ताची वळखूच ताका नातली. आनी त्या देखून
इस्रायल घरांची संख्या वाडटाली तें पळोवन तो भियेता आनी हांकां अशेंच वाडोवंक सोडल्यार आपणाक संचीकार आसा म्हूण चिंतून तांकां गुलामा बरी तो पळयता. पळया जें कितें झुजे वरवीं बरें घडटा तें आमी आनीक स्टडी करूंक आसा. खंडीत जावन बरें जालां कित्याक म्हळ्यार देव ताचे सांगत आसलो, पूण जें कितें बरें जालां तें मुखार आयिल्ल्या फाराव्याक कळीत आसना, झुजेची वळखच ताका आसना आनी त्या देखून तो इस्रायल घरांक कोसटोवंक सोडटा. कशें हांगा ह्या परिचारकाक विसर पडली की तशें झुजेन केल्लें बरेंपण मुखार आयिल्ल्या त्या एका फाराव्याक विसर पडटा. त्या मुखल्या गणिताची सावळी हांगासर आसा म्हणून आमकां दिसून येता. आतां हो अध्याय हांगासर सोंपता. थोड्यो गजाली तुमचे मुखार हांव प्रस्तूत करता. एक, येदोळ म्हणसर आमी पळयल्ले प्रमाणे जे कोण पातक आदारता ताची शिक्षा तो अनुभव करता. कशें आमच्या मालगड्यांनी सांगलेली एक सांगणी आसा की मीठ केल्ल्यान उदक पियेचें म्हणून, तशेंच आपणे केल्ल्या पातकाची शिक्षा तो मनीस अनुभव करता. आतां पळया, जाकोबान ताच्या भावा एसावक मोस केलो आनी ताका मेळचे आसलें बेसांव ताणें सोरलें. पूण कितें जालें उपरांत ताच्याच भुरग्यांनी ताका फटयलो आनी ताचे विरोधूच तांणी पातक आदारलें. प्रत्येक जावन झुजेक विकचे मुखार. रेबेक्काक पळया, तिका जाकोबाचेर चड मोग आनी एसावाक मेळचें आसलें बेसांव जाकोबाक मेळचें ती करता. भुरग्यां मदें पक्षपात ती आदारता आनी ह्या देखून कितें जाता, तांचें कुटाम फासळटा. कुटाम फासळटा. जाकोबाक आमी पळयलें जाल्यार जाकोबाक झुजेचेर चड मोग आनी झुजेचेर चड मोग देखून ताचे भाव म्हळ्यार झुजेचे भाव झुजेचेर कुबाळटा. आतां ह्या कुटुंबांती मनभेद, ह्या कुटुंबांती वांटे फांटे आमी जावचें पळयता. आतां ह्या गणितांतावन आमी कितें शिकचें? भोव निबडीनो, ही गणितां आमकां एक वॉर्निंग जायची. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना आमी देवा विरोध आनी पेल्या विरोध पातक आदारता तेन्ना ताचो परिणाम आमी अनुभव करता. तर देव आमकां शिक्षा धाडन संतोश भोगता गी? खंडीत ना. देव आमकां पयस करिना. तो पातक कंटाळटा जाल्यार पातकेचो मोग करता, पूण आमचें पातक आमकां देवातावन पयस हाडटा. आनी देवाचें बेसांव आमचे लागीं ना जाल्यार आमी कशें संतोशान आसचें, आमी कशें समाधानान आसचें? आनी तें जावन आसा पातकाचो परिणाम. पातकाचो परिणाम. त्या देखून सदांय देवा सांगत आसूंक आमी प्रयत्न करचें बारीच बरें. आतां पातकाचो परिणाम आमी अनुभव करूंक आसा आनी देव असलो एक अवकाश आमकां दिता. कित्या खातीर? तो परिणाम अनुभव करतना आमी आमचें पातक वळखचे, आमी केल्ली चूक देवा मुखार आमी सांगचे आनी तसली करणी करनासतना रावूंक आमी निचेव करीचे. म्हळ्यार ह्या मुखांतर आमच्या जिवितांत बदलावून जायचे म्हूण देव आशेता. त्या देखून पातकाचो परिणाम आमी अनुभव करूंक तो सोडता, न्हय आमच्या वयल्या रागान, बगार आमच्या वयल्या मोगान. आनी तो परिणाम अनुभव करतना एक दीस हांव म्हजें पातक वळखून देवा थंय फाटीं परततलो म्हणच्या त्या एका बरवशान. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांपावलुचें अपुर्बायेचें एक उतर आसा. चॅप्टर 8 ऑफ रोमन्स
वर्स 28 कितें सांगलां सांग पावलो न्हू. आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशें करता म्हूण आमी जाणाव. हांव चिंतां हें उतर आमी बायहाट करून घेवचें. हें उतर आमी बायहाट करून घेवचें. परत्यान वाचता पळया. आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशें करता. त्या देखून मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, जर आमी देवाचो मोग करता जाल्यार, जर आमी देवा सांगता आसां जाल्यार सर्व संगती जावं त्यो कोट्यो जावं त्यो बऱ्यो त्यो आमच्या बऱ्याक पडशें देव करता. त्या देखून सुरवेर हांवें सांगलेलें आसा, वांकड्या गिटांनी देव नीट बरोवंक शकता. आनी जुजेचें जिवीत आमकां एक निदर्शन. आनी कितें घडटा तें आमी शिकोवंक आसा. इतल्यार हे 2 अध्याय आज आमी शिकोवन मुक्दिले. भोवन आनी भयणीनो, 1-2 सवालां तुमच्या नियाळाक हांव दितां. पळय, जुजे आनी ताच्या भावा मदें मनस्ताप आयिल्लो. आनी तो थंय मात्र न्ही, आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत, आमी काम करच्या जाग्यार आमकां पळोवंक मेळटा. असल्या संदर्भार ते समस्येक कशें परिहार करचें. जर भुरग्यां मदें मनस्ताप आयला जाल्यार कोण कारण? वडिलां कारण आसात गी? तो मनस्ताप सोमा कळूंक वडिलांनी कितें प्रयत्न करी येता? तुमी कितें केलां? कितें करी येत? हो विशय तुमी नियाळचो. भोवन आनी भयणीनो, एक 11 विशय प्रस्ताप करून आयची क्लास हांव रावयतां. आदल्या क्लासींत आमी जुदाच्या तेगा पुतां विशयंत समजोल्या. पयलो एर, ताका तामरा सांगता लग्न जाल्लें. भुरगीं नासतना तो मेलो. त्या वेळार ताचो भाव ओनान तामराक आपणाची बायल करून घेता. तो तिचे लागीं लैंगीक संपर्क करता, पूण ताका भुरगीं जल्माक हाडचें नाका आसलें. त्या देखून तो कितें करता? वीर्यस्खलन धरणीचेर करता. देवाक हें बरें लागोंक ना आनी देवान ताका शिक्षा दिली. आतां पवित्र पुस्तकांत वा इगर्समतेच्या शिकवणेंत भुरग्यांक जल्म हाडचे विशयंत कितें सांगलां? वा भुरग्यांक जल्माक हाडिनासतना काजरी जोड्यान स्वार्थी जावन उरयेत गी. बर्थ कंट्रोला विशयंत इगर्समतेची शिकवण कशी आसा? गर्भनिरोधक वस्तू एका जोड्यान वापारयेत गी. पळय, आमी बायबल क्लास शिकतना केवल बायबल मात्र शिकता न्ही, सांत भक्त कितें म्हणटात, ताचे उपरांत इगर्समतेची शिकवण कितें आसा, पवित्र सभेच्या याजकांनी, जे कोणाक आमी फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटा, तांणी कितें म्हणा, हें सकड सांगता आमी शिकता. त्या देखून हांगा इगर्समतेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च कितें सांगता तें ह्या विशयंत आमी मोठ्यान समजूंक प्रयत्न करया. हो विशय काजराच्या दोतोने वेळार खंडीत जावन तुमकां शिकयला आसतलो.
परत्यान इल्लो उडासाक आमी हाडचो. Catechism of the Catholic Church number 2366 ataunu 2379 या नंबराने हो विषयी उल्लेख करता. कितें म्हणून हांव तुमकां सांगूंक आशेता. नंबर 2366 fecundity is a gift. An end of marriage for conjugal love naturally tends to be fruitful. A child does not come from outside as something added to the mutual love of the spouses, but springs from the very heart of that mutual giving as its fruit and fulfillment. पळया, काजराचो सक्रमेंत. एक दादलो आणि एक स्त्री सांगता येतात आणि ती एकामेकाक ओपून दितात आणि त्या मुखांतर तांणी लैंगिक करणी आदारूंक देवान येवजन घाल्लें आसा. वाडा सडा संसार बरा म्हणून देवानच आदेश दिल्लो आसा. आता ह्या तांच्या लैंगिक करणे मुखांतर भुरगीं जल्मोवची आसा. इगर्जमतेची शिकोवण आमकां म्हणटा की ह्या भुरग्याक जल्म हाडच्या एका करणे मुखांतर तांच्या त्या एका काजरी जिविताक फळ मेळटा, मात्र न्ही तृप्ती आनी संपूर्णता मेळटा. भुरग्याचो जल्म वा भुरगें खंय तावनगी भायर तावन हाडिल्लें न्ही, बदलाक तांणी एकामेकाक दिवच्याचो एक फळ. तांच्या दोगां मदल्या त्या एका संबंदा वरवीं उपजल्लें फळ. भायर तावन पुटशिल्लें कशी केल्लें न्ही, बगार तांच्या एकामेकाच्या त्या स्व अर्पणेतावन आयिल्लें देणें. मुखार 2367 called to give life, spouses share in the creative power and fatherhood of God. Married couples should regard it as their proper mission to transmit human life and to educate their children. आमी म्हणटाव बाप आमचो रसनाळ, म्हळ्यार देवान आमकां रचल्लें. एका काजरी जोड्याक असलें जिवीत दिवचें मिसांव जारयेक हाडच्याक आपयलां आनी तें तांचें मिसांव मनशा जीव भुरग्यांक दिवंक, तांकां जल्माक हाडूंक आनी तांकां शिक्षीत करूंक. काजरी जोड्याक देवान दिल्लें मिसांव म्हणून इगर्जमतेची शिकोवणूक आमकां सांगता. They fulfill this duty with the sense of human and Christian responsibility. मनशा आनी क्रिस्ती जबाबदारेन हें तांचें मिसांव तांणी जारयेक हाडूंक आसा. मुखलो नंबर 2368. A particular aspect of this responsibility concerns the regulation of procreation. For just reasons, spouses may wish to space the births of their children. It is their duty to make certain that their desire is not motivated by selfishness but is in conformity with the generosity appropriate to responsible parenthood. आता देवाच्या योजनेप्रमाणे इगर्जमतेच्या शिकवणेप्रमाणे हर एक लैंगिक करणी जिवीत हाडच्याक जावन आसा. म्हणटच काजरी जोड्याक असली लैंगिक करणी आदारूंक अवकाश आसा. त्या मुखांतर भुरग्यांक जल्माक हाडची जबाबदारी आसा. जाल्यार
तांचे कुटुंब जिवीत बऱ्यान जावचे खातीर जल्मयल्ल्या भुरग्यांक वाडोवचे खातीर तांणी एका भुरग्यातावन आनी एका भुरग्याक स्पेस दवरूंक आसा. हे मनशा आनी क्रिस्ती जबाबदारेचो एक संकेत. आतां अशें करतना तांणी एक जबाबदारेन तें करूंक आसा. स्वार्थ खातीर खाली कामुकपणा खातीर करचें न्ही, बदलाक तांच्या क्रिस्ती जबाबदारेक सरी जावन तो तांणी गॅप सांबाळूंक आसा म्हणून इगर्ज मतां आमकां शिकयता. 2370 periodic continence, that is the methods of birth regulation based on self observation and the use of infertile periods, is in conformity with the objective criteria of morality. These methods respect the bodies of the spouses, encourage tenderness between them, and favor the education of an authentic freedom. आता इगर्ज मतेन कितें म्हळ्यार एका भुरग्यातावन आनी एका भुरग्याक गॅप मेंटेन करचें बरें, तें काजरी जोड्यान सांबाळी जाल्ली करणी. तर त्या मध्ये तांणी लैंगीक करणी आदारत आसतना कशें भुरगें जावचें आडाव येता. आतां आमकां जायते कॉन्ट्रसेप्टिव्स मेळटात, गर्भनिरोधक वस्तू, जावं पुरो गुळयो, जावं पुरो कॉन्डोम, जावं पुरो कॉपर्टी, जावं पुरो ऑपरेशन, असल्यो जायत्यो संगती आसात. तुमकां ताचे विशीं चड माहीत आसतली. पूण हांगासर इगर्ज मतां असल्यो आर्टिफिशियल अनैसर्गीक गर्भनिरोधक वस्तू वापरिनासतना नैसर्गीक रितीन भुरगीं जावचें आडावचें विधानां पाळिचें म्हणटा. ताका नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग म्हणटात. आनी तें खंडीत जावन काजरी जोड्यांक काजराच्या दोतोने वेळार शिकयलेलें विधान आसा. आनी तेंच हांगासर इगर्ज मतां शिकयता असले रीत वापरचे आनी त्या मुखांतर एका भुरग्यातावन आनी एका भुरग्याक गॅप मेंटेन करून तांची वाडावळ जायशी पळयचे. आनी नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग वापरचे मुखांतर इगर्ज मतां आमकां शिकयता की जोड्यान एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाच्या कुडीचो मोग करूंक, आनी मात्र न्ही एकामेका गौरव दिवंक, आनी भुरग्यांक वाडोवंक, आनी एकामेकाचें स्वतंत्र मानून घेवंक आनी तें रक्षण करूंक अवकाश मेळटा म्हणून इगर्ज मतां शिकयता. मुखार नंबर 2372 हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार थोडे फावटी सरकारच लोकांचेर बर्थ कंट्रोल करीचे म्हणून बदलाम घालता, दबाव घालता. कित्याक आमचो जनसंख्यो सोडटे आसा त्या देखून एका जोड्यान एका भुरग्याक मात्र असलीं थोडीं कानुनां हाडचीं आसतात. ह्या वेळार कशें चलचें गे म्हणून इगर्ज मतां शिकयता. ती म्हणटा पळया, द स्टेट म्हळ्यार सरकार हॅज अ रेस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इट्स सिटिजन्स वेलबिंग. हर एक नागरिकाचें बरेंपण सरकारान पळयचें. इन दीस कॅपॅसिटी it is legitimate for it to intervene to orient the demography of the population. कितलो लोक आसजे, कशें आसजे तें पुरा सरकारान पळोवचें पडटा. This can be done by means of objective and respectful information, but certainly not by authoritarian, coercive measures. The state may not legitimately usurp the initiative of spouses who have the primary responsibility for the procreation and education of their children. In this area, it is not authorized to employ means contrary to the moral law.
हर एका नागरिकाचें बरेपण सरकारान पळोवचें पडटा आनी ह्या दिशेन जनसंख्ये कंट्रोल करचें कामूय ताका आसा. पूण तशें करतना ताची धोरणां ताची नियमां लोकांचेर तापची न्ही, दबाव घालचो न्ही. बदलाक तांकां सारकें माहेत दिवचें आनी तशें करचें तें तांकां शिक्षीत करचें आनी तांणी जावन स्वकुशेन तें पाळिशें तांकां आदार दिवचें. बदलाक हांव सांगतां तशें करचें अशें करचें म्हणून दबाव घालचो न्ही, ऑथॉरिटेरियन जावचें न्ही म्हणटा. मुखार द गिफ्ट ऑफ अ चायल्ड, भुरग्याच्या देण्या विशयींत इगर्ज मातेची दोतोन उलयता. नंबर 2373. Sacred scripture and the church's traditional practice see in large families a sign of God's blessing and the parents' generosity. भुरग्याक देवाचें बेसांव आनी आवय बापोयचें एक उदारपण म्हणून घेतलां म्हणून इगर्ज माता सांगता. नंबर 2374. Couples who discover that they are sterile suffer greatly. What will you give me? Asked Abraham of God, for I continue childless. And Rachel cries to her husband Jacob, give me children. And Rachel cries to her husband Jacob, give me children or I shall die. पळया, भुरगीं नातिल्ल्या वेळार ती दूख विशेष म्हणून इगर्ज माता मानता. पवित्र पुस्तकांत अब्राहमानच देवाक विचारलेलें आसा, तूं म्हाका कितें दिशी, म्हाका भुरगीं नात. रेचेल वा राहेल जाकोबा लागीं मागता, म्हाका भुरगीं दी, नांतर हांव मरता म्हणटना एक जोडें एका भुरग्या खातीर कितलें लाल येता, कितलें मागता म्हणून इगर्ज माताय वळखून घेता. 2375. Research aimed at reducing human sterility is to be encouraged on condition that it is placed at the service of the human person, of his inalienable rights and its true and integral good according to the design and will of God. आता वन स्टेप ऑन म्हळ्यार जे कोणाक भुरगीं जायनात तांकां भुरगीं जायशें करचें तें रिसर्च, वखदां आनी परिक्षा गरजेची म्हणून इगर्ज माता मानून घेता. पूण असलें रिसर्च, असली स्टडी, असलीं वखदां तें मनशाची हक्कां काडून व्हरूंक न्ही, बदलाक मनशाच्या सेवेक आसूंक जाय. आनी तसली करणी वा तसलें रिसर्च मनशाक देवान कित्याक रचलां, देवान मनशाक कसलीं हक्कां दिलां, ती हक्कां ताचे तावन काडून व्हरूंक न्ही, बदलाक देवाची खुशी तांच्या जिवितांत जारी करच्याक म्हूण. भुरग्याच्या एम्ब्रियो तावन हेर जायते कमर्शियल एक्टिविटी चलचें आमकां कळीत आसा. इगर्ज माता तें मानून घेना. मुखार 2376. Techniques that entail the dissociation of husband and wife by the intrusion of a person other than the couple, donation of sperm or ovum, surrogate uterus are gravely immoral. These techniques infringe the child's right to be born of a father and mother known to him and bound to each other by marriage. आता कितें जाता की म्हळ्यार भुरगीं जायनातल्या जोड्यांक चिंत्या एका स्त्रियेच्या गर्भांत आनी एका दादल्याचें वीर हाडून त्या स्त्रियेक भुरगें जल्माचें बरी करतात. वैगी मात्र न्ही, आनी एका स्त्रियेच्या गर्भांत ह्या जोड्याक भुरगें जावचें बरें पळयतात.
ताका सॅरोगेट मदरहूड म्हणटात. इगर्ज म्हणटा असल्यो करण्यो अनैतीक. एका भुरग्याक आवय आनी बापायच्या त्या मेळितावन मात्र जल्मोवंक एक अवकाश आसा आनी तें भुरगें आशेता सोड न्हू आनी एकल्याच्या वीर्य वा ओमच्या डोनेशना वरवीं न्हय. ती क्रिस्ती शिकवणेक विरोध वेता, अनैतीक म्हणून इगर्ज सांगता. मुखार नंबर 2378. A child is not something owed to one, but is a gift. The supreme gift of marriage is a human person. A child may not be considered a piece of property, an idea to which an alleged right to a child would lead. भुरगें एक वस्त न्ही, बगार एक देणे आनी लग्न जिविताचे एक उत्तीम देणे म्हूण मानून घेजे म्हणून इगर्ज आमकां शिकयता. मुखार 2379. The gospel shows that physical sterility is not an absolute evil. Spouses who still suffer from infertility after exhausting legitimate medical procedures should unite themselves with the Lord's cross, the source of all spiritual fecundity. They can give expression to their generosity by adopting abandoned children or performing demanding services for others. हांगसर कितें म्हणटा म्हळ्यार चिंत्या एक जोडे काजर जालें, भुरगीं जावनात, तांणी वखदां केलीं, मागलें, जावना. पूण ही वखदां सकड जे कितें हांवें हाचे पयलें सांगलां त्या रितीन देवाच्या योजने प्रमाणे आनी शिकवणे प्रमाणे. पूण इतलें सकड कर न्ही तांकां भुरगीं जायनात. भुरगीं जायनात म्हणून निर्धार जाला. आतां इगर्ज सांगता असलें एक स्थिती आसा जाल्यार ते देवाचें शिरापो वा ते एक वायट म्हणून चिंतचें न्हय. काजरी जोड्यान तसलें एक वायट चिंताप तांचे थंय दवरचें न्हय. बदलाक तांणी ती दूख ते तांचें एकसुरपण जेजूच्या कुर्सा सांगता मेळयचे, जेजूच्या कश्टा सांगता मेळयचे. मात्र न्हय अवकाश आसा जाल्यार आनी साध्य आसा जाल्यार तांचें उदारपण, तांचो मोग, तांची सेवा एका दुबळ्या वा अनथ भुरग्याक पोसकें घेवचे मुखांतर दाखोव येता वा हेर दुसऱ्या बऱ्या कार्या मुखांतर तांचें उदारपण दाखोव येता. समाजीक आनी हेर मनशांक बरेंपण करचे मुखान जायती जोडी असलीं कामां करते आसात. दुसऱ्या भुरग्यांक एडॉप्ट करते आसात. एडॉप्ट करूंक जायना जाल्यार तांच्या शिकपाक आदार दितात. मात्र न्ही थोड्या समाज अभिवृद्धी कार्यांनी आपणाकच मेतेर करतात. त्या देखून भुरगें जावंकूच जायना जाल्यार तें संपूर्ण वायट म्हणून लेखचें न्हय म्हणून इगर्ज आमकां शिकयता. तर पवित्र पुस्तकाची शिकवण आनी इगर्ज मताची शिकवण प्रत्येक जावन भुरगें जोडचें थंय एका काजरी जोड्याक आसचो अधिकार आनी जबाबदारी आनी ती आमी कशें आडायन वचो, कशें अनैसर्गीक विधानां वापरीन वचो ह्या विशयान इगर्ज मतां कितें शिकयता तें आमी पळयलें. आनी मुखल्या क्लासींत जुजे फाराव्याच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगचे विशयंत आमी शिकतले. तुमी तो अध्याय 40 वाचून येवचें. हांव चिंतां जें कितें हांव सांगतां तें तुका समजता, चड जायना वा माथ्या वयर वचना म्हूण हांव चिंतां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा बापा, आमी तुका दिनवसता, आमी तुका अर्घां दिता, आमी तुजी स्तुती करता. प्रत्येक जावन ह्या दिसा खातीर, ह्या वेळा खातीर आनी ह्या बायबल क्लासी खातीर जुजे तुजे सांगात आसलो आनी तूं ताचे सांगात आसलोय
आमी सदांच तुजे संगत आसूंक आनी तुका आमचे संगी रावोंक आमी अवकाश करून दिवंक आमकां उदार मनाची कळ. झुजेक कश्ट आयले तो एकसुरो आसलो तरी सर्व संगती तुजेर बरवसलेल्याक बऱ्याक पडटा म्हणून तो पातयेलो. असली पातयणी म्हजे थंय घट कर. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी तूं बरो. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. भोवन आनी भयणीनो, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखल्या क्लासींत आमी परत मेळया. भोवन आनी भयणीनो, ही बायबल क्लास फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर आमी सुरू केल्ली. सुरवेर हर एका दिसा हांव ती क्लास दितालो. त्या उपरांत हप्त्याक 3 दीस हांवें ती दिवंक सुरू केली. कित्याक म्हळ्यार आतां हांव ती एडीट करतां. पयलीं हांव एडीट करनासलो, रेकॉर्ड करचें आनी पोस्ट करचें आसलें. पूण आतां एडीट करतां. एडीट करतना मोदें खंय गॅप आसा तें कट करतां. खंयसर चूक जालां जाल्यार तें तिदविता. मात्र न्ही, बायबलाचीं उतरां थंयसर येवचें बरी हांव पळयतां. जें कितें हांव कोंकणीन सांगतां तें इंग्लिशान थंयसर प्रिंट करतां. म्हणटना मस्त वेळ ताका वेता. एक बायबल क्लास तयार करूंक 2 दीस जाय पडटा. तें रेकॉर्ड करूंक 1 घंटो जाय पडटा आनी उपरांत तें एडीट करूंक 1 दीस जाय पडटा. म्हळ्यार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, एका क्लासी फाटल्यान 3 दीस वेतात. म्हाका बायबल क्लास दिवचें मात्र काम न्ही, दुसरी जबाबदारी आसा. ताचे सांगाता हांवें करतां, पूण करतना बऱ्या रितीन करीचें म्हणून म्हजी आशा. त्या देखून मुखल्या थोड्या दिसांनी म्हाका हेर थोड्यो संगती करूंक आसा देखून हप्त्याक 3 फावटी क्लास दिवंक जावची ना. बायबल डायरीचें थोडें काम आसा. हप्त्याक 2 दीस हांव दितलो. एक फावटी तें म्हजें काम जाल्लेंच परत्यान हप्त्याक 3 फावटी हांव दिवंक प्रयत्न करतलो. त्या देखून तुमी सुदारसून वरीचें म्हणून म्हजी विनंती. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, खर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.